आजच्या या पत्रकार परिषदेत आमचे भितर आमचे ज्येष्ठ नेते आणि सरकारातले उपमुख्यमंत्री श्री बाबू कवळेकर, तसेच आमचे पक्षाचे स्पोक्सपर्सन श्री सिद्धार्थ कुंकळकर यांच्या वतीन हांव तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। 2.5 वर्सां जो एक विषय चर्चेक आशिल्लो संबंधान वेगवेगळे तरेची चर्चा मिडियांतल्यान म्हणा वेगवेगळ्या पद्धतींतल्यान म्हणा ही चालू आशिल्ली। त्या सगळ्या चर्चेक म्हाका दिसता आज ऑनरेबल हायकोर्टाचो जो जजमेंट आयिल्लो आसा त्या जजमेंटांतल्यान ताका फुल स्टॉप मेळ्ळा अशें हांव अपेक्षा करता। 10 जुलै 2019 ह्या दिसा काँग्रेस पार्टीचे 10 आमदार, तेन्नाचे लीडर ऑफ ऑपोजिशन आणि आताचे उपमुख्यमंत्री श्री बाबू कवळेकर यांच्या नेतृत्वा सकयल त्यांनी भारतीय जनता पार्टी भितर प्रवेश केलो, मर्ज जाले ते। त्याचबरोबर त्याचे पयली एमजी पार्टीतले 2 आमदार बाबू आसगांवकर आणि दीपक पाऊसकार हे भारतीय जनता पार्टीत जॉईन झाले आणि त्याच्या उपरांत गोंयच्या सरकाराक आणि गोंयाक एक स्टेबल सरकार दिवपाचो डेव्हलपमेंटाचो विषय नदरे मुखार दवरून ते खरे म्हणजे भारतीय जनता पार्टी भितर त्यांचो प्रवेश जालो। आता त्या प्रवेशा उपरांत हो लेजिस्लेचर पार्टीतले 2/3 जेन्ना जॉईन जाले त्याच्या उपरांत डिफेक्शन जाले काय, तातूंतल्यान स्प्लिट जाली काय, मर्जर जालो, तातूंतल्यान खरेंच कितें नेमकें जालें अशा पद्धतीची चर्चा खरें म्हणजे सगळ्या कडेन चालू आशिल्ली। काँग्रेस पार्टीन आणि एमजी पार्टीन गोंय सरकार विधानसभेचे सभापती यांच्या मुखार पिटिशनां फायल केल्ली। त्या पिटिशनाचे हियरिंग घेवन स्पीकर श्री राजेश पाटणेकर यांनी डिसिजन दिलो आणि तो डिसिजन दिल्या उपरांत 2021 त्याच्या उपरांत सुद्धा एक चर्चा सगळ्या गोंयभरा भितर चालू आशिल्ली। पूण आयज ऑनरेबल हायकोर्टान जेन्ना हो हायकोर्ट स्पीकराचो जजमेंट जो आसा त्याच्या ऑर्डरीच्या विरुद्ध खरें म्हणजे पिटिशनां हायकोर्टा भितर फायल केली दोन्ही पार्टींनी आणि दोन्ही पार्टींनी फायल केले पिटिशनाचेर आयज ऑनरेबल हायकोर्टान एक जजमेंट दिल्लो आसा। त्या जजमेंटाचे आमी भारतीय जनता पार्टी स्वागत करता। ऑनरेबल हायकोर्टान जजमेंट आयज प्रोनाउन्स करता आसतना ओपन कोर्टा भितरूय सांगले की 8 क्वेश्चन्स तुम्ही जजमेंट पळयला आसतलो की 8 क्वेश्चन्स फ्रेम केल्ले, त्याचे भितर मर्जर, स्प्लिट आणि त्याच बरोबर 10th शेड्युलाचो पॅरा 4 सब पॅरा 2 ह्याच्या संबंधातले जे वेगळी तरेची चर्चा चालू आशिल्ली त्या सगळ्या चर्चेचेर एक त्यांनी 8 क्वेश्चन्स फ्रेम केले आणि त्या 8 क्वेश्चनांच्या आधाराचेर हो सगळो जजमेंट जो आसा हो जजमेंटाक त्यांनी एकूण सगळो जजमेंट जो आसा त्याच्या आधाराचेर त्यांनी आन्सर केल्लो आसा। गोंयान फक्त गोंया भितर न्ही जाल्यार देशभरा भितर म्हाका दिसता हो जजमेंट जो आसा एक मोठो ऐतिहासीक अशा पद्धतीचो हो जजमेंट आसा। कारण नेमके 10th शेड्युला भितरले मर्जर म्हणजे कितें, स्प्लिट म्हणजे कितें, ओरिजिनल पार्टी म्हणजे कितें, लेजिस्लेचर पार्टी म्हणजे कितें, त्याचे नेमके इंटरप्रिटेशन कितें आसा। 2/3 आमदार जेन्ना लेजिस्लेचर पार्टीतले जॉईन जातात तेन्ना आणि ओरिजिनल पार्टीचे मर्जर जाता काय ना, डीम्ड प्रोविजन म्हणजे त्याचे इंटरप्रिटेशन कितें आसा, अशा ह्या सगळ्याच विशयाचेर एक ह्या जजमेंटा भितरची सगळी डिटेल चर्चा जी आसा ही ऑनरेबल हायकोर्टान केल्ली आसा। आणि ते सगळे केल्या उपरांत
ऑनरेबल हायकोर्टान ऑनरेबल स्पिकरान जो जजमेंट दिल्लो, तो ऑनरेबल स्पिकरान दिल्लो जजमेंट जो आसा तो उबारून दिल्ला, अपहेल्ड केल्लो आसा. आणि त्यांनी तातूंत म्हटलां की MG पार्टींतल्यान जे 2 जण आणि काँग्रेस पार्टींतल्यान जे 10 जण भारतीय जनता पार्टी भितर आयिल्ले, जॉईन जाल्ले, ते व्हॅलिड आसा. आणि जी सगळी कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन्स आसात त्या कॉन्स्टिट्युशनल प्रोविजन्साच्या आधाराचेरूच खरें म्हणजे ते सगळे जाण आयले, ते सगळे जाण केल्ली जी गजाल आसा ती व्हॅलिड आसा. अशा पद्दतीचो हो जजमेंट खरें म्हणजे ऑनरेबल हायकोर्ट ह्या सगळ्याचो विचार खरें म्हणजे ह्या सगळ्या एकूण ह्या जजमेंटा भितर केल्लो आसा. 89 पानांचो हो जो जजमेंट आसा, ह्या जजमेंटा भितर ह्या सगळ्याच्या आधाराचेर एकूण ह्या सगळ्या विशयाचेर आन्सर हे ऑनरेबल हायकोर्टान दिल्ले आसा. आणि म्हणून जो जजमेंट एका अर्थान ह्या सगळ्या गजालीचेर वेगवेगळे तरेची जी चर्चा चालू आशिल्ली आणि लोकांची दिशाभूल करपाचो जो प्रयत्न चलतालो आणि ज्या उमेदींतल्यान आणि ज्या एका हातूंतल्यान एक सरकाराक स्टेबिलिटी दिवची आणि डेव्हलपमेंटाचो हे दोळे मुखार दवरून ते सगळे जाण भारतीय जनता पार्टी भितर जॉईन जाल्ले. म्हाका दिसता की तातूंतल्यान तांकां खंय तरी एक लोकांचें मन मिसलीड करपाचें काम हे काँग्रेस पार्टी करपाचो यत्न करताली. पूण म्हाका दिसता तेंच्या त्या प्रयत्नांक सुद्दां ऑनरेबल हायकोर्टाच्या जजमेंटांतल्यान आतां फुल स्टॉप मेळिल्लो आसा. काँग्रेस पार्टीन खरें म्हणजे जेन्ना राज्य केलें तेन्ना राज्य करता आसतना डेव्हलपमेंट दोळ्या मुखार दवरून कितलें काम केलें आणि स्वताच्या डेव्हलपमेंटा खातीर कितलें काम केलें. आणि म्हणून जेन्ना आमी पळयतात की देशा भितर नरेंद्र मोदीचो सरकार आणि गोंया भितर भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हे एका अर्थान जेन्ना काम करतात तेन्ना काम करता आसतना 2012 उपरांत ज्या पद्दतीचो एक डेव्हलपमेंट सगळ्या गोंया भितर पळोवपाक मेळटा तेणे इम्प्रेस जावन आणि हे सगळें काम अशाच पद्दतीन मुखार वचपाक जाय ह्या एका उमेदींतल्यान खरें म्हणजे हे सगळे जाण जॉईन जाल्ले. आणि म्हाका दिसता की फाटल्या 2.5 वर्सां भितर तशाच पद्दतीचें काम ह्या सरकारान गोंया भितर केल्लें आसा. आणि म्हणून ह्या सगळ्यांचो हो जॉईन जावप भारतीय जनता पार्टीक दिल्लो तेंको आणि भारतीय जनता पार्टी भितर तांचो प्रवेश जो आसा हो एका अर्थान ह्या सगळ्या कायद्याच्या आधाराचेर जाल्लो आसा. हे ऑनरेबल हायकोर्टान आयज मान्य केल्लें आसा, मानून धरिल्लें आसा. आमी जशें ह्या जजमेंटाचें स्वागत करता त्याच बरोबर ऑनरेबल स्पीकर श्री राजेश पाटणेकर यांनी ज्या पद्दतीन हो सगळो जजमेंट ऑर्डर दिल्ली आसा त्या ऑर्डरीचेर त्यांनी केल्ल्या कामाचे आमी खरें म्हणजे एप्रिशिएशन करतात. पण ऑनरेबल स्पीकराचें ऑफिस जें आसा हे कॉन्स्टिट्युशनल पोझिशन आसा आणि अशा पद्दतीचे चॅलेंजीस जेन्ना आसतात तेन्ना काम करता आसतना तातूंतल्यान वाट काडटा आसतना मुखार वता आसतना त्यांनी सगळ्या बाजूक न्याय दीत, नॅचरल जस्टीस दीत खरें म्हणजे अशा पद्दतीचो जे ऑर्डर दिल्ली आसा तेचे आमी खरें म्हणजे त्यांनी केल्ल्या कामाची आमी खरें म्हणजे ह्या टायमार तोखणाय करता. आणि हातूंतल्यान हेच्या मुखारूय खरें म्हणजे 10 मार्चाक जेन्ना रिजल्ट जातले म्हाका दिसता की हेची सुरवात एका अर्थान आयच्यान जाल्ली आसा. कशा पद्दतीचो मुखावेलो एकूण जनादेश जो आसा गोंयचो हो जनादेश खंयच्या वटेन आसा हेतूंतल्यान एक म्हाका दिसता एक तेजी एक सुरवात ह्या जजमेंटाच्या हातूंतल्यान जाल्ली आसा. आणि निश्चितपणान गोंयांत परत एक फावट एक स्थिर सरकार, सगळ्यांक वांगडा घेवन वचपी सरकार, सगळ्या समाजाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर वावर करपी सरकार परत एक फावट भारतीय जनता पार्टीचे स्थापन जातले हातून मात्रूय दुबाव ना. आणि म्हणून ह्या जजमेंटाचें स्वागत करता आसतना परत एक फावट ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आतां ही सगळी चर्चा जी आसा बंद जावची आणि गोंयच्या डेव्हलपमेंटाच्या नदरेंतल्यान सामान्य मनशाच्या डेव्हलपमेंटाच्या नदरेंतल्यान जे आमचे काम चालू आसा त्या कामाक सगळ्यांचो सपोर्ट, सगळ्यांचो कॉपरेशन हेच्या मुखार आसचें अशा पद्दतीचो एक हे व्यक्त करता. हांव आमचे श्री बाबू कवळेकर हांगा उपस्थित आसात तांकांय विनंती करता की तांणी ह्या समयाचेर आपले उलोवप करचें. आमचे जनरल पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी आणि सविस्तर तुमकां माहिती दिल्ली आसा. जे आमी इतले दीस सांगा की जे आमी 10 जाणांनी काँग्रेस पक्षांतल्यान जेन्ना भाजपात प्रवेश केलो ते सगळे रितसर आसले, योग्य रिती आसले आणि आमच्या मतदारसंघाच्या लोकां विशीं किंवा गोंयचे लोकां विशीं सगळो विचार करून घेतलो पावले. आणि हे करता आसतना आमी कसलीच चुको केलो ना हे आमी टायम टू टायम सांगप. आणि आयज माननीय कोर्टांनी बी हे म्हणजे अहवाल दिलो ज्या पद्दतीन आज न्याय दिल्लो आसा. आणि ज्या पद्दतीन आयज आमकां जे पावल आमी मारलेले 10 जाणांनी ते आयज योग्य थारिल्ले आसा. हेजो
विरोधकांनी काँग्रेस पक्षांनी आमकां बदनाम करपाचो प्रयत्न टायम टू टायम केलो. गेली 2.5 वर्सां ते हेच करीत रावले की जे 10 आमदार काँग्रेसींतल्यान भाजपाक गेल्ले आसा ते इलिगल गेल्ले आसात. ते सोपस्कार पूर्ण केले नात, फॉर्मेलिटीज पूर्ण केले नात. पूण आमी तेन्नाय सांगप की आमी ज्यो कितें सोपस्कार पूर्ण करपाक जाय ते सगळे पूर्ण केल्ले आनी आमी लोकां खातीर जे आमी मारले पावल आसले. आयज आदरणीय कोर्टांनी आमकां न्यायपालिकेन म्हणटा तशें आमकां न्याय दिल्लो आसा आनी जे आमी केल्लें काम तेन्ना कार्य केल्लें ते आमच्या लोकां खातीर, आमचे मतदारसंघाचे लोक आसतले, आमचे गोंयची जनता आसतली, हेंचे खातीर काम करपाक, कार्य करपा खातीर पावल मारले. योग्य पावल ह्या सिद्ध जाल्लें आसा. आयज जशें आतां म्हणलें आमच्या जनरल सेक्रेटरी म्हणल्या प्रमाणे सुरवात आसा की आयज जी सुरवात जाल्ली आसा न्यायपालिकेन आमकां न्याय दिले आनी आमकां विश्वास आसलो, आमकां देवाचेर विश्वास आसलो की आमकां न्यायपालिकेचेर विश्वास आसलो आनी त्या प्रमाणे जाल्लें आसा. आनी अशेंच ही आज फक्त सुरवात आसा. हेजी फुडें जें आतां जातलें, जी मतमोजणी जातली 10 तारखेक जातली, ते अशेच पद्दतीन जातलें की आयज न्यायपालिकेन न्याय दिल्लो आसा. जे जनता जनार्दन जे आसा, जे लोक आसात, ते न्याय आतां फुडें दिवपाचे आसा. कित्याक आमी पावल मारले ते लोकां खातीर मारले, योग्य रितीन मारले आसा. पूण आयज हेचो गेल्या 2.5 वर्सां भितर काँग्रेस पक्षान खास करून आनी इतर पक्षांनी ज्या पद्दतीन प्रसिद्धी मेळोवपाचें काम केलें, ज्या पद्दतीन जे आमकां बदनाम करपाचो प्रयत्न केलो, तातूंतल्यान तेमी मायलेज घेवपाचो प्रयत्न केलो, खूब कितें केलें. पूण तांकां देवानय साथ दिली ना, न्यायपालिकेनय साथ दिली ना आनी फुडें आतां जनताय साथ दिवची ना. कित्याक शेवटी सत्य तें सत्य आसता. असत्य जर कितलें असलें आनी असत्य कितलें जर आवाज मोठो करून जर सांगपाचो प्रयत्न केलो की शेवटी असत्य ते असत्य आसता आनी सत्य ते सत्यच आसता. आयज आमी प्रत्येक फावटी सांगी की आमी जें कितें केल्लें आसा तें लोकां खातीर केल्लें आसा आनी सारकें केल्लें आसा. आयज न्यायपालिका आमकां न्याय दिल्लो आसा. आज आमकां आनीक जें आतां डिसिजन जाले उपरांत, कोर्टाचें डिसिजन जाले उपरांत आतां सुद्दां आमी ज्या पद्दतीन विरोधी पक्षाचे जे लोक जे उलयतात, अजून तेंचे हें थांबलें ना. तांकां न्यायपालिकेचेर सुद्दां विश्वास ना अशे पद्दतीचे टिप्पणी करपाक तेमी सुरवात केल्ली आसा. कसलो न्यायपालिकेन जेन्ना कोर्टान जेन्ना तेंच्या सपोर्टाक, तेंच्या फेवराक जर कसलो आदेश दिलो, डिसिजन जालें जाल्यार ते स्वागत करता. तेंच्या विरोधाक जर डिसिजन दिलें जाल्यार ते न्यायपालिकेन सारकें केलें ना. मोठें मन आसपा जाय. जे न्यायपालिका जो कोर्ट डिसिजन दिता ते एक्सेप्ट करपाक मोठें मन आसपा जाय. टिका करपा खातीर करीत रावप हें सारकें न्ही. टिका करपाचें जालें, पूण टिका केले उपरांत, सगळें जाले उपरांत जेन्ना न्यायपालिका आपूण जेन्ना डिसिजन दिता, कोर्ट जेन्ना डिसिजन दिता, जो आपलो जजमेंट दिता तो मोठे मनान मानून घेवपाक जाय, आपली चूक मानून घेवपाक जाय. आयज जेन्ना चूक माननासतना जेन्ना म्हणप की ना आयज आमकां अशें जातलें, आमी हांगा वयतले थंय वयतले, हें न्ही. आयज जेन्ना 2-2.5 वर्सां हो टायम वेस्ट केल्लो आसा, सगळ्यांचो टायम वेस्ट केल्लो आसा, सगळ्यांचो सुशेग पेटो केल्लो आसा. आतां तरी ह्या लोकांनी थांबचें. आतां तरी लोकांनी थांबचें. हें पॉलिटिकल पार्टीचें डिसिजन न्ही, हें न्यायपालिकेचें डिसिजन आसा, कोर्टाचें डिसिजन आसा. तें मान्य करप, मोठे मनान मान्य करपाची गरज आसा. कारण आनीक फावटी हांव जे कोर्टाचें डिसिजन जाल्लें, न्यायपालिकेचें डिसिजन जाल्लें आसा तेंचें आमी स्वागत करतातच. आनी खरेंच स्पिकरान ज्या पद्दतीन काम केलां, कार्य केलां, जे ट्रान्सपरंट रितीन तेणी डिसिजन जे तेमी घेतले, तेंच्या ऑफिसांनी घेतले, ते आज कोर्टांनी उबारून धरले आसा. तांकां ते आमकां आमी तांकां स्तुती करता, कित्याक योग्य डिसिजन घेतलें आसा. आनी हेजे फुडें सुद्दां आनीक फावटी की जी सुरवात जाल्ली आसा ती सुरवात फुडें तुमकां दिसतली की 10 तारखेक आयज न्यायपालिकेन डिसिजन दिल्लें आसा. फुडें जे जनता जनार्दन जे आसात, लोक जे आसा, तो न्याय दिवपाचे आसात. आनी ज्या पद्दतीन आज सरकार चल्ला, सर्वसामान्य सरकार, सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें सरकार, खास करून सगळ्या थराचे म्हणजे सर्वोदय आनी अंत्योदय तत्वाचेर चलपी सरकार जे चालू आसा, तें सरकार फुडें चलपा खातीर आयज न्यायपालिकेन जशें डिसिजन दिल्लें आसा तशेंच आयज जनता फुडें दितली आनी परत एक फावटी आमकां सगळ्यांक काम करपाक मेळटलें. तेन्ना हें सगळें लक्षांत घेवन आतां तरी विरोधकांनी थांबचें, टिका करपाचें थांबचें. प्रत्येक फावटी इलेक्शनाक जें तेमी कितें करपाक तितलें केलें की जे फुटी म्हणून जे मायलेज घेवपाचो प्रयत्न केलो, कांय तितलें तथ्य जावचें ना. आज न्यायपालिकेंतल्यान कांय दिलें ना आनी जनता जनार्दन जे आसात, लोकां कडच्यान सुद्दां कांय मेळचें ना. आज एब्सोल्यूट मेजॉरिटीन परत एक फावटी जें सरकार चलता तें सरकार फुडें वयतलें. तेन्ना ह्या विरोधकांनी आतां तरी हे थोडीशी आवृत्ती घेवचें
ती समाधान मानचें मोठे मनांनी जे न्यायपालिकेचे डिसिजन आसा ते मानून घेवचे आनी टिका करपाचें बंद करचें. तेच म्हणटा न्ही हांव तेंचे केन्ना तेंचे फेवराक जर कितें डिसिजन जर कोर्ट दिता तेन्ना तो कोर्ट सारकें डिसिजन घेता. तेंचे एगेन्स्ट दिता तेन्ना आपली चूक मानपाक तेंचे मोठे मन आसपाचें आपली चूक मानपाक. आतां सुद्दां जेन्ना न्यायपालिकेन डिसिजन दिले उपरांत फुडें वचपाचें सोडून तेमी रावों जाय आशिल्लें की ना जालें कोर्टान आज डिसिजन दिल्लें आसा आमी आज मान्य करता. आमी आपले पर्यंत प्रयत्न केलो पण न्यायपालिकेन डिसिजन घेतला. तेंचे आदर धरून कोर्टाचो आदर धरून तेमी फुडें वचतना रावों जाय आशिल्लें. पूण ते लोक जे आसात तांकां समाधान ना. ते प्रत्येक फावटी ते सत्याच्या आदाराचेर वचनात. ते खंय तरी हंगामा करपाक जाय खंय तरी प्रसिद्धी मेळोवपाक जाय फाल्यां पेपराचेर परत येवपाक जाय कितें ना आमी आनी फुडें वयतले. न्यायपालिकेचेर सुद्दां विश्वास दवरनात ह्या लोकांक आनी कितें सांगतले. आज खंय तरी न्यायपालिकेन डिसिजन कोर्टान डिसिजन घेतले उपरांत तेमी फुडें वचनासतना ते आवर्ती घेवपाक जाय आशिल्ले. कितें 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 जावं शकता म्हळ्यार भाजप एब्सोल्यूट मेजॉरिटी जिखता काय कितें जावं शकता म्हळ्यार पळय ज्या पद्दतीन आमी जेन्ना हांव जेन्ना विरोधी पक्ष नेते आसलो तेजे उपरांत आमी 10 जाणां घेवन जेन्ना काँग्रेसींतल्यान भाजपांत प्रवेश केलो त्या करपाचो एकच उद्देश की ज्या पद्दतीन स्थानीक जे राज्याक भाजप सरकार चलप सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें काम करी. जे आदरणीय मोदी जे आसा ते सेंट्रलाक जे पद्दतीन आयज देश फुडें व्हरपाचें काम जे करतात फुडें व्हरपाचें काम करीत आसात हे सगळें प्रवृत्त जावन म्हणटा अशें आमी डिसिजन घेतलें. ज्या पक्षा भितर रावन फक्त खुर्ची खातीर लढाई करीत रावप आनी लोकांनी मॅन्डेट दिवन सुद्धा सरकार स्थापना करप जावप ना अशे पद्दतीचे वृत्तीचे लोक आसले जेणे करून स्वताची खुर्ची कशी हासील करतले हेनी अशें करपी ह्या पक्षा भितर कांय स्थान नासलें. ह्या पक्षा भितर खंय मतदारसंघाची आमी डेव्हलपमेंट करपाक शकनासले गोंयचो डेव्हलपमेंट करपाक शकनासले. हो सगळो विचार करून जे स्थान भाजपाचे सरकार ज्या पद्दतीन चलप ज्या पद्दतीन सगळ्यांक बरोबर घेवन हांवें पयलींच म्हणलां सर्वोदय आनी अंत्योदय तत्वाचेर सरकार चलपी आनी स्टेट आनी जो सेंट्रल ज्या पद्दतीन कार्य चल तें प्रवृत्त जावन म्हणटा अशें आमी डिसिजन घेतलेलें आनी तें डिसिजन आमचें योग्य डिसिजन घेतलें ह्या न्यायपालिकेन प्रूव केल्लें आसा. अरे सगळ्या कितें जातलें कशें कोण करतलो. आतां भाजपा बऱ्यापैकी काम करता म्हणून आमी हें पावल मारलें. आतां आनी दुसरें कितें करपाचो प्रयत्न कितें आसा आनी आतां जर काँग्रेसचे कोण उरलेले आसात तेजो येवपाचो विचार करता जाल्यार म्हाका खबर ना पूण आनी भाजपातले लोक आनी विचार करूंक शकत ना. पण स्टेबल गव्हर्मेंट ज्या पद्दतीन गेले 5 वर्सां जे गेली 10 वर्सां म्हणटा अशें भाजपान दिल्ले आसा तुमच्या समक्ष आसा. सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें सरकार दिल्लें आसा आनी सरकाराचें काम अशें आसा तुमी पळयत की सर्वांगीण विकास कशे पद्दतीन चल्ला ते पळयल्ले आसात आनी अशें काम आसात जे स्टेटीचें काम आसात आदरणीय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचें काम आसा त्याच प्रमाणे सेंट्रलाचें काम आसा म्हणजे स्टेट म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें आदरणीय मोदीचें काम आसा. हे सगळे जर चौफेर विकास पळयत जाल्यार दुसऱ्या सरकार येतलो आनी विचार करून करूंक शकना. हो विचार हो जो तेमी हें केल्लें आसा ते असोच नाका जाल्यार लोकांक भ्रमीत करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. लोकांनी जे आयज म्हणटा जे कोर्टांनी मॅन्डेट दिल्ली आसा लोक मॅन्डेट ती दितली जनता जनार्दन मॅन्डेट ती दितली जे लोकां फुडें आसा सरकार कशें चल्ला कितें काम चल्ला कशें चौफेर विकास आसा हो सरकारा फुडें आसा. दुसरो सरकार करपाचो प्रश्न येना हांगा. जालें म्हाका दिसता की आमी आतां हेजे संबंधातले आमचे जे संबंधान आसा तेजे संबंधानूच टॉपिक डायवर्ट जातलो जाल्यार people from Goa are scattered in Russia. How do you look at it as an error? तेव्हा मागीर तुका इंडिव्हिज्युअल सर अँटी डिफेक्शन लॉ जो आसा त्याचं महत्व म्हाका दिसता आता कमी जाले अशें दिसता आनी त्यामुळे ना म्हाका दिसता की एंटी डिफेक्शन लॉ जो आमचो 10th शेड्यूल आसा तेज्या संबंधान
2003 अमेंडमेंट झालो त्याच्या संबंधात ते सुप्रीम कोर्टान वेगवेगळे तरेचे इंटरप्रिटेशन त्याच्या संबंधात ते जजमेंट्सूय दिल्या. आयज ऑनरेबल हायकोर्टान सगळ्या परिस्थितीचो सगळ्या जजमेंटांचो विचार करून जर न्याय दिल्लो आसा. म्हाका दिसता की डायल्युशन जायना. कोर्ट जे आसा ते केन्नाच कायदो डायल्यूट करिना. कोर्ट जे आसा ते कायदो जो आसा तो कायद्याचें इंटरप्रिटेशन करता. सो हांगासर डायल्युशनाचो प्रश्न ना. थँक्यू. सर